आयज गोंयान केरळाचे इलेक्टेड कॉर्पोरेटर आसा 11 जाण, तांचो हो स्टडी टूर आसा, त्या खातीर ते आयिल्ले आसा. तांचे सगळ्यांचे आमी भारतीय जनता पार्टीचे तर्फे गोंयांत ताचें आमी स्वागत करता. केरळान भारतीय जनता पार्टीचे त्रिवेंद्रमाचे कॉर्पोरेशनचे इलेक्शनाक फर्स्ट टायम हिस्ट्रीन भितर येदी व्हडले क्रांती जाली आनी ती म्हटल्यार 101 उमेदवार आशिल्ल्या, 101 कावन्सिलर आशिल्ल्या कॉर्पोरेशनांतलें इलेक्शन जालें आनी त्या इलेक्शनान भारतीय जनता पार्टी 9 डिसेंबर 2025 ह्या दिसा एक बरो निकाल आमकां लागलो. तो म्हटल्यार हो 50, सामके 50% मेजॉरिटीचेर ते सगळे कॉर्पोरेटर निवडून आयले आनी तांच्यांनी हो इतिहास थंय घडयलो. फाटलीं अनेक वर्सां, जवळ जवळ 45 वर्सां भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते थंय स्ट्रगल करताले. थंय जे सीपीएफ, मागीर एलडीएफ, बाकीचे जे सगळे जे दुसरे पक्ष आशिल्ले, त्या पक्षा कडेन, कम्युनिस्टा कडेन सगळी झगडी मारत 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 इतलो पर्यंत तांचो हो प्रवास आसा. आनी त्या प्रवासांतल्यान पयले फावटी माननीय नरेंद्र मोदीच्या फुडारपणा खाल, त्याच बरोबर आमचे त्या वेळाचे थंय कार्यकारी अध्यक्ष आशिल्ले ते आतांचे अध्यक्ष नितीन नबीनजी, तशेंच बाकीचे सगळे फुडारी आनी केरळाचे अध्यक्ष राजीव चंद्रशेखर हांच्या प्रयत्नान पयले फावटी हें कमळ थंय फुलिल्लें आसा. आनी तांचो हो प्रवास जो आसा तो देखदिणो प्रवास आसा. तातूंत उमेद इतले खातीर आसा की खूब जाणां केन्नाय काही गजाली अश्यो दिसतना सहज दिसता, जिखले मरे, तातूंत व्हडलें कितें काय म्हणून. पण 45 वर्सां स्ट्रगल करून थंयची पार्टी उबारून ताका इतले पर्यंत वयर पर्यंत हाडप हें कठीण काम आनी तें कठीण काम त्या ह्या तांच्या एकजुटीन आनी तांच्या सगळ्यांच्या सामर्थ्यान सगळ्यांनी एकठांय करून दाखयल्लें आसा. नंबर दोन, ह्या सगळ्यांचे भितर ते निवडून आयिल्ले आसा, तांचें खूब योगदान आसा. म्हणजे थंय अशें परिस्थिती आसा, काही गजाली नांवां सांगली, वेस्ट बेंगालात निवडून येवप म्हणल्यार जशें एक दिव्य, तशें केरळांनी बी निवडून येवप म्हटल्यार एक व्हडलें हें दिव्य. आनी तातूंत भितर तांचे घरचे फॅमिली हांच्यांनी कोण खंय कोण कोणाक मारतात किंवा कोणाचें बलिदान जाल्लें आसा, कोणें त्याग केल्लो आसा, ह्या त्यागाचेर, सेवेचेर, समर्पणाचेर आयज ते सगळे उबे आसात आनी म्हणून तांचें कौतुकी बी आसा. आयज ते गोंयान आयिल्ले आसा आनी ह्या हातून 2 दिसाचे तांचे प्रवासाक तांच्या खातीर जी टीम आसा, तांचे सगळे 2 दिवसाचो प्रवास, त्या भितर आमचे मदीं आसात आमचे मिनिस्टर विश्वजीत राणे जे आनी मेयर आमचे रोहीत मोन्सेरात. तांच्या प्रवासा भितर ते मुन्सिपालिटी आसा, कॉर्पोरेशन आसा ते पळयतले, थंयचो तांचो कारभार पळयतले. ताजे नंतर मंत्र्याच्या हातान ते हांगा एक डेमॉन्स्ट्रेशन जातलें, हें प्रेजेंटेशन, ते तो डेमो तांकां ते प्रेजेंटेशन सगळें ते दाखयतले, कशें विकसीत भारत कशें फुडें वचपाक जाय, कसो त्या हातून भितर ते स्वप्नां आसात, ते प्रोजेक्ट्स आसा ते फुडें वतात ते. त्याच बरोबर स्मार्ट सिटीचे प्रोजेक्ट्स आसात ते, माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतच्या फुडारपणा खाल गोंय कशें चलता आनी तांचे विविध विशय फुडें व्हरतना तांच्यांनी कशें डेवलप गोंयांत जे स्वप्न आसा तें साकार केलां, ताजे बद्दल ते मुख्यमंत्र्यांकय मेळटले आयज 4 वरांचेर. ताजे नंतर तांचो प्रवास मागीर फुडें हांगसरले काही मेमोरियल्स किंवा हांगसरले काही जागे जे आसात ते तांकां दाखयतले. आनी अशें एकंदर तांचो हो सगळो स्टडी टूर आसा तो आयज आनी फाल्यां असो 2 दीस पर्यंत हे जातलो. तांचें कौतूक करता, तांचें अभिनंदनूय करता. एक स्ट्रगलान ते केरळाचे हे सगळे कॉर्पोरेटर आमचेच आसा. विकसीत केरला असो एक संकल्प घेवन ते फुडें आयिल्ले आसा. आमचो विकसीत भारत ह्या स्वप्नाच्या आदाराचेर प्रत्येक राज्य फुडें वचपाक जाय आनी त्या राज्याचो जो मंत्र आसा तो विकसीत भारताचो मंत्र, तोच नांव घेवन डेवलप डेवलप इंडिया तो नांव घेवन विकसीत केरला हें म्हणून ते फुडें सरले. तांचें सगळ्यांचें स्वागत आनी तांकां ह्या 2 दिसाच्या हातूंतल्यान ते आमचे कडल्यान हांगा बऱ्यो यादी घेवन केरला वतले आनी एक डेवलप गोंय आसा तें फुडें व्हरतले. मेयर 50 पूर्णपणे मेजॉरिटीन आयिल्ले आसा, तो आनी प्रश्नूच ना. Minister sir. Could you highlight about this day of visit? Because urban development minister म्हणून तुम्ही आसा. So how do you see? ना, आमचे अध्यक्ष श्री दामू नायकजीन जे सांगलेलें आसा, आमचो कोण ते आमी सगळ्यांक अभिमान आहा की आयज ते आमचे मदीं आयिल्ले आसा आनी तेंचे विजय म्हणजे आमचे सगळ्यांचो विजय. आनी आमचे मदीं आमचे म्हाजो मित्र बाब रोहीत मोन्सेरात मे सीसीपीचे आयज मेयर, आयज गोंय राज्यान ज्या तरेचे विकसीत भारत 2047 पर्यंत कशें देशाचे प्रधानमंत्री जे विजन घेवन फुडें वयता, आयज तेंचे बी एक वेगळे तरेचें एक विजन आहा आपले परिसर कसो डेव्हलप करपाचो. आनी आयज आयज त्रिवेंद्रमान त्या तरेचें भोवमत तेणी जें घेतलां, भारतीय जनता पार्टीन जें घेतल्या, आनी ते मुद्दम गोंयांत एक एज्युकेशन टूरच्या माध्यमांतल्यान आयिल्ले आसा, जे खंय आयज गोंय राज्यान जें कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी देशाचे प्रधानमंत्री जे एक विचारधाराच्या माध्यमांतल्यान जो पयसो गोंय राज्यान येता आनी गोंय राज्यान आयज स्मार्ट सिटी आसूं काय वेगवेगळे प्रकल्प तेजें प्रेजेंटेशन जातलें, तांकां एक वेगळे तरेचें एक पर्सपेक्टीव गोंय राज्यान कशें आमी फुडें चल्ला आनी तेज्या खातीर हांव तांकां welcome करता. प्रेजेंटेशन जातलें, ते पळयतले, प्रश्न विचारतले की खंयचे खंयचे स्किमीच्या माध्यमांतल्यान गोंय राज्यान पयशे आयिल्ले आसा. आनी भारतीय जनता पार्टीन आयज तुमी पळयल्यार की खुबशे कडेन आयज कुडचडे आसूं काय आमचो सत्तरीचो परिसर आसूं, साखळी आयज एस्पिरेशन आयज एक टावनशीप जावन जाल्लें आसा, ते वेगळे तरेन डेवलपमेंट कशें जाता तें पळोवपाक ते आयिल्ले आसा. आनी आमचे पार्टीचे अध्यक्षाचे नेतृत्व सकयल आनी मुख्यमंत्रीच्या नेतृत्व सकयल आमी ह्यो सगळ्यो गोश्टी तांकां प्रेजेंट करतले. तेंचे विजिट्स बी ठरयल्ले आसा, ते वचून ते पळयतले आनी तेंचे आमी आयज गोंय राज्यान अभिमानान तांकां सगळ्यांक स्वागत करता की बाबा भारतीय जनता पक्षान आयज जे केरलान वेगळे तरेचो तेंचो प्रवास पयलींच्यान जे कश्ट करून सुरू फुडें सरल्या, तेज्या खातीर आमी गोंय राज्याच्या माध्यमांतल्यान आमी जें कितें तांकां दाखोवंक शकता काय पर्सपेक्टीव वेगळे तरेन तेंचे आमी फुडें व्हरूंक शकता, तेजो आमचो प्रयत्न आसता. सर, अनेक म्हणजे राजकारणात पॉलिटिकल परवा तुम्ही बोलला एक्झॅक्टली. आमी आयज सगळे कावन्सिलरांक जे केरलाच्यान आयले तेंचें आयज स्वागत करता. परत एकदां तुमकां तेंच सांगता की तांकां स्वागत करपाक म्हूण आमी आयज आयले. तांकां फुडले 5 वर्सां आनी आनी आमी सगळे एकजूट रावन, भारतीय जनता पार्टी एक डिसिप्लीन पक्ष आहा आनी पक्षाचे विचारधारा आयज देशाचे प्रधानमंत्रीचे विचार घेवन आमी फुडें सरले आनी तशेंच आमकां फुडें वचपाक. Can we ask something? आनी एक विशय आसा, just as a president, because काल सीएमाने तेजेर क्लॅरिटी दिलेली आसा.